सगल्या म्हज्या क्रिस्तांव भावा भयणांक आयज होली ट्रिनिटीची मनोनीत पदवी हांव घेतां. ह्या निमतान एक धाकटुलो मुद्दो तुमच्या मुखार हांव दवरूंक सोदतां, जो म्हाका दिसता गोंयकार जावन हो सगल्यांच्या मोतीन हांवें उजवाडाक हाडूंक जाय आनी सगल्यांच्या गिन्यानाक उजवाड पडूंक जाय. फाटल्या दिसांनी आमी एक पळयलां, एक गोंयची कंपनी भायल्या गांवांत वचून एम्प्लॉयसांक हायर करपाचो इंटरव्यू थारायल्लो आनी ह्या इंटरव्यूक आमचो MLA वा विजय सरदेसान निशेध मारले. विजय जावन आसा ऑनरेबल MLA गोंयचो. तुमी म्हाका सांगात, जें विजयान केलां तें चुकीचें काय खऱ्यान? कित्याक विजयान केलां गोंयकारांक कामां मेळूंक. तुमी म्हाका सांगात, गोंयचे भायर इंटरव्यू केलो जाल्यार गोंयकारांक कशीं कामां मेळटलीं? आनी हाजेर निशेध मारपी जावन आसा सो कॉल्ड सुप्रिमो. हांव हे सुप्रिमोक विचारूंक सोदतां, विजय जावन आसा ऑनरेबल MLA इलेक्टेड 3 times. जरी तर विजय गोंयकारांचे पासत हे प्रस्न विचारचे ना जाल्यार कोणा पासत विचारतलो? कोल्हापुरी पासत काय सावंतवाडीच्या लोकां पासत? विजयाक लोकांक गोंयच्या लोकांक निवडून काडा गोंयचे प्रस्न विचारपाक. आनी तूं विचारता वो डिफायन गोंयकार. हांव तुका एकूच सांगूंक सोदतां मिस्टर सुप्रिमो, आख्ख्या संवसाराक तूं ऑक्सफर्ड डिक्शनरी पळय जावं आनी कसली डिक्शनरी पळय, तुका गोंयकार हें डॅफिनेशन खंय मेळपाना. पूण तुका गोंयकार डॅफिनेशन हांव एकूच लायब्ररीक धाडटा, ते लायब्ररी तुका सारकें मेळटलें. म्हाज्या वड्डा एक लायब्ररी आसा, ताजें नांव एडवोकेट RG लायब्ररी. ते लायब्ररींत वच, तुका डॅफिनेशन A to Z तो सारको शिकयतलो आनी गोंयकाराचें डॅफिनेशन गोंय तो तुका सारको एक्सप्लेन करतलो. हांव विजयाच्या फावरान उलयना. विजय फाल्यां चूक कर, विजयाचेर बडी मारपाक हांव पयलो आसतलो. पूण जें खरें आसा ताजें आमी ताका दिवपाक जाय. श्रेयस दिवपाक नाका, पूण तें करता. 40 MLA आसात, तुजो MLA आसा, तुज्या MLAन कितें केलां? गोंयकारांचे पासत सद्याक ताणें विजयान तरी दुसऱ्या दिसाक ताणें करून इंटरव्यू कॅन्सील जाले आनी बंद जाले. तुज्या MLAन कितें केलां? तूं ताका म्हणटा विजयान सिप्लाचे कंपनीचे कित्याक काडूंक ना तें कितें, तूं काड. तूं फ्युचर MP म्हणटा आपूण, पळोवया तूं MP जाले उपरांत करूंक लागलो, आतां करून दाखय. म्हजें इतलेंच म्हणणें आसा, हें तूं कर आनी लोकांनी गिन्यानान उजवाड हाडपाची गरज आसा. हो रुलिंग पार्टीचो B team काय हो A+ टीम? म्हाका जाल्यार दिसता हो A team रुलिंग पार्टीचो. ताका गोंयचें कांयच करूंक नाका, ताका लागून तो विजयाचेर पळयात. Every time विजयाचेरूच निशेध मारता. विजय कितें करता तें गोंयकारां पासत करता अशें म्हाका दिसता. हीं थोडीं उतरां तुमी आयकलीं आनी मनाक लायतले म्हणून हांव मानून घेतां. सगळ्यांक देव बरें करूं.